इश्टानो, फाटल्या पाठांनी आमी नुस्त्याची नांवां, भाज्जेची नांवां, धान्यांची नांवां शिकल्या. आनी आज आमी फळांची नांवां आनी फळांक संबंद जाल्ल्या झाडांची नांवां शिकुया. आमी कोंकणी लोक आमच्या जेवणांत आमी धान्य ग्रेन्स मागीर नुस्तें फीश मांस मीट हें वापरता. हीं सगळीं जेवणां बरीं पूण तीं सगळीं रांदचीं पडटात. पूण फळां आमी आसा तशीं ताजीं खाता देखून भलायकी बरी उरता, जिरवण बरी जाता. आमच्या जेवणांत चडांत चड फळां आसप हें गरजेचें. आतां आमी हांगासर गोंयांत आमकां खंयचीं फळां पळोवंक मेळटात ताची आतां आमी वळख करून घेवया. फळ म्हणटच आमच्या दोळ्या मुखार पयलें फळ येता तो आंबो. तो आंबो ते आंबे मँगो. आतां आंब्याच्या रुखाक सयत आंबोच म्हणटात तो आंबो. तो आंबो म्हणजे रूख जावं येता, तो आंबो म्हणजे फळ जावं येता. आनी आंब्याच्यो सुमार 150 जाती गोंयांत आसात. मालकुराद ही एक, मागीर बेंकुराद म्हणून एक आसा, आफोन्स, कोस्ता, फुर्ताद, हिलारियो, करवाल्यो, तोतापुरी, सिंधू, अशे कितलेशेच विविध प्रकाराचे आंबे आमकां गोंयांत पळोवंक मेळटात. आनी एक एक आंब्याची रूच वेगळी. आतां जेन्ना आंबो जून जावंक ना ताका आमी म्हणटा तोर. तोर आमी ताचें काडून लोणच्याक वापरता, तें आमी कडयेक घालता, तें तोर तीं तोरां रॉ मँगो. मागीर थोडे आंबे आसतात ते अशे कातरून खावंक जायनात, ते अशे चिवून खावचे आसतात, सकिंग मँगो. ताका आमी म्हणटा घोंट, तें घोंट तीं घोंटां सकिंग मँगो. हे सादे आंबे पूण ताका आपली म्हणली एक रूच आसता. मागीर आंबो खावन जालो ती उरता ती पार, ती पार त्यो पारी मँगो स्टोन अशें ताका इंग्लीज भाशेंत म्हणटात. आनी ते पारी भितर इनसायड दॅट मँगो स्टोन जी बी आसता ताका कोय म्हणटात. ती कोय त्यो कोयो, द सीड इनसायड मँगो स्टोन कोय. आतां आंब्याचें साठ म्हूण करतात, तें साठ तीं साठां. ते आंबो ताचें तें पल्प घेतात मास आनी तें अशें पातळायतात आनी वताक सुकयतात. आंब्याचें ना, पणसाचें करतात आनी ताका म्हणटात साठ वा साठां. रुचीक अशें पावसा दिसांनी खावपाक मेळटा. तशें आंब्याचें मांगाद करतात, तें मांगाद ताका प्लुरल ना, मँगो जॅम. मागीर लोणच्याक जे आंबे वापरतात ताका म्हणटा चेपणे तोर, तें चेपणे तोर चेपणे तोरां पिकल मँगो. ल्हान आसतात ती लांबडी अशीं, ती अशीं चेपणे दवरचीं पडटात आनी मागीर ताचें लोणचें करतात. आतां जो आंब्याचो रूख आमच्या कडल्यान भाड्याक घेता ताका आमी म्हणटा आंबेकार. तो आंबेकार ते आंबेकार मँगो प्लकर. तो आंबे काडून व्हरता आनी आमकां थारायल्ले पयशे तो आमकां दिता. वो तर आमी ताका फकत आंबे काडून आपयले तर ताकाय आमी आंबेकार म्हणटा. दुसरें आमचें गोंयचें फामाद फळ म्हणजे काजू. तो काजू आनी ते काजू कॅजू. काजू आमकां पुर्तुगेजांनी गोंयांत हाडलो. आमचे कडेन काजू म्हणलो नासलो पयलो, तांणी हाडलो तो हांगासर. आनी ती काजूची बी आसता, ती काजूची बी त्यो काजू काजू बियो कॅश्यू नट. पूण जेन्ना त्यो तरण्यो आसता
ताका आमी म्हणटा फॉक. तें फॉक तीं फॉकां टेंडर कॅश्युनट. मागीर काजूचें जें झाड आसता ताका म्हणटात काज. ती काज त्यो प्लुरल काजी कॅश्यू ट्री. आतां काजूचें फळ घेतलें जाल्यार वयर फळ आसा आनी सकयल बीं आसा ताका सगळ्या दोनांकी मेळून आमी काजू म्हणटा. पूण वयलें तें फळ आसा न्ही ताका म्हणटात मुर्टो. तो मुर्टो ते मुर्टे कॅज्यू ऍपल. आतां काजू आसता ताचो रोस काडटात आनी मागीर निमणो जो रोस ताचेर चेपणी दवरून फातर दवरून जो रोस मेळटा तो एकदम गोड आसता ताका म्हणटात निरो. तो निरो ताका प्लुरल ना द लास्ट पोर्शन ऑफ कॅश्यू ज्यूस अशें ताका आमी म्हणू येता. मागीर तो काजूचो रोस वापरून तो डिस्टील करून उराक म्हणून करतात. फर्स्ट डिस्टिल्ड कॅज्यू लिकर उराक. मागीर तो परत आनी घालून उराक आनी काजूचो रोस घालून परत डिस्टील करतात आनी ताका म्हणटात काजेल. तें काजेल कॅश्यू लिकर हो कॅश्यू फेणी म्हणून येता. ताका आनी एक उतर आसा आमचें कोंकणी उतर फेणी. ती फेणी कॅश्यू ओ कोकोनट लिकर. म्हणजे आतां फेणी म्हणटच ती फकत काजूचीच आसूंक जाय अशी कांय ना, ती माडाची आसूं येता. फुडें ताचें नांव ताका वेगळें नांव आसा माडाचे फेणीक, तें तुमकां हांव सांगतां. मागीर जावं काजूचे रूख वो आमचे आंब्याचे रूख वो माड म्हणा आमी दुसऱ्यांक भाड्याक दितां ताका आमी म्हणटां रेंद. हांवें आमचे कितें रूख रेंदाक दिला म्हणटा आमी तें रेंद. तीं रेदां रेंदां तातल्यान आमकां रेंट मेळटा, फ्रूट रेंट ताका म्हणटा. जो कोण रेंद करता ताका आमी रेंदकार म्हणटा. तो रेंदकार आनी ते रेंदकार पर्सन हू गिव्स फ्रूट रेंट. मागीर आमचें फुडलें फळ केळें. तें केळें तीं केळीं. अशें केळ्याचे खुबश्यो जाती आसात, कितल्योश्योच जाती आसात. वेगवेगळ्या प्रकाराची केळीं आसात, रसबाळी आसात, गांवठी केळीं आसात, खापरी केळीं आसात. खापरी केळीं भाजये खातीर, भाजयेचीं नांवां सांगतना हांवें तुमकां ताची वळख करून दिल्ली आसा. मागीर दुसरी गोंया भायली आसा मैसुरी केळीं म्हणून आसात. अशी खुबश्या प्रकाराची केळीं आसात. केळ्याचें जें झाड आसा ताका म्हणटात केळ. ती केळ आनी ताचें बहुवचन त्यो केळी. बनाना ट्री. जेन्ना केळ ल्हान आसता ताका म्हणटात केळबो. तो केळबो आनी प्लुरल केळबे. ते केळबे बनाना सॅपलिंग. केळ आमी लायली, केळबो लायलो, ती मागीर केळ जाली. मागीर आमकां तें फळ मेळटा ताका तें म्हणटा तो घड. केळीचो घड. तो घड आनी ते घड बनाना बांच लांब असो आसता आनी एकदम तोंकार ताचें तें फूल आसता त्या केळीचें ताका म्हणटात बोंडी. ती बोंडी आनी त्यो बोंड्यो फ्लावर ऑफ बनाना प्लांट. मागीर ते घड आसात न्ही ताचे भाग करतात आनी त्या एक एक भागाक म्हणटात फेणो. फेणो आनी बहुवचन ते फेणे. बंच ऑफ बनानास. अशें एक एक केळें कोण काडून विकिना, तो फेणो आसता. एक फेण्यान चड करून 12 आसतात, एक डझन केन्ना उणें आसता 10 आसतात, 11 अशीं आसूं येता. पूण ताका म्हणटात आमी फेणो. मागीर केळीचें जें पान आसता तें जेवणाक वापरतात ताका म्हणटा आमी शिरोती. ती शिरोती त्यो शिरोत्यो. आमची हिंदू भाव भयणी आनी गोंया भायर क्रिस्तांव लोक कांय ठराविक दिसांनी केळीच्या शिरोत्याचेर जेवतात बनाना लीफ. मागीर पेर. तें पेर तीं पेरां गोवा. पूण पेर आसा न्ही ताचें झाड आसा रूख आसा ताका म्हणटात पेर.
आता पळे पेर स्पेलिंग कशें आसा पेर पी ई आर पूण पेर स्पेलिंग पी ई ताचे वयर सर्कमफ्लेक्स जे पे आसा पेर ते आनी फळ आसा ते पेर आनी हे पेर ती पेर त्यो पेरी गोवा ट्री. आतां बाजारांत फिरंगी पेर मेळटा आमचे न्हय ते पूण आतां आमच्या आमच्या देशांत ती जाता खंय खूब दोंगर आसात आनी थंडाय आसा थंय जाता ते आसा ते फिरंगी पेर आनी फिरंगी पेरां ताका इंग्लिशीचे इंग्लिशीन म्हणटात पेर पी ई ए आर. फिरंगी पेर आमकां ब्रिटिशांनी आमच्या भारतांत हें हाडलें. मागीर पणस तो पणस ते पणस जॅकफ्रूट आनी त्या पणसाच्या रुखाकूय पणसच म्हणटात. आतां पणसान दोन प्रकाराची जाती आसात मेन म्हणजे मुखेल कापो पणस तो कापो पणस आनी कापे पणस प्लुरल जॅकफ्रूट हाड ते मातशे घरे ताचे घट आसतात ताका साश्टींत कापे पणसाक एक वेगळें उतर आसा ताका म्हणटात ते बरकय पूण बरकय उतर वापरलें ती बरकय आनी बहुवचन त्यो बरकयो अशें जे जो पणस ताचे घरे घट आसात मातशे ताका बार्देसांत कापो पणस म्हणटात आनी साश्टीन बरकय म्हणटात. दुसरी जात आसा ती रोसाळ पणस मोव तो खावपाक तो रोसाळ पणस आनी ते रोसाळ पणस जॅकफ्रूट सॉफ्ट पूण साश्टींत ताका पणसच म्हणटात पूण साश्टीन जेन्ना पणस म्हणटना तो रोसाळ जावं येता वो तुका खबर ना तो तुका कापो गाय वो रोसाळ म्हूण खबर ना तेन्ना साश्टीन ताका पणसच म्हणटात पूण बार्देसांत पणस म्हण आमकां खबर ना तो कापो गाय रोसाळ पूण जेन्ना तो आमी पणस सोलता फोडता तेन्ना आमी जाणा वो कापो आनी वो रोसाळ. रोसाळ पणस खावपाकय बरो लागता पूण चडशी ताजी पोळी करपाक वापरता. मागीर पणस आमी उक्तो केलो आमकां भितर मागीर एक एक ताचो घरो मेळटा तो घरो आनी ते घरे जॅकफ्रूट पॉड अशें इंग्लिशीन म्हणटा आनी ते घरे खातच भितर जी बी आसता न्ही ताका म्हणटा भिकण तें भिकण ती भिकणां मागीर ती सुद्दां उकडून खातात भाजून खातात जॅकफ्रूट सीड सगळें आतां खावन जालें मागीर उरता ताजी ती कात बी आसता न्ही ताका म्हणटा चार ती चार त्यो चारी जॅकफ्रूट रायंड ते आमी गोरवांक घालता नाजाल्यार ताचें सारें जाता कुसून सारें जाता. फुडलें फळ पळया काळींग तें काळींग आनी ताचें बहुवचन तीं काळंगां तीं काळंगां स्पेलिंग पळया काळंगां के ए एन डबल एल जी ए एम आनी काळींग स्पेलिंग पळया के ए डबल एल आय एन जी तें काळींग तीं काळंगां वॉटरमेलन. दाळींब तें दाळींब बहुवचन तीं दाळंबां स्पेलिंग पळयात हांगासर दाळंबां स्पेलिंग पळया डी ए एन डबल एल बी ए एम दाळंबां पोमोग्रॅनेट हें आमकां ब्रिटिशांनी आमच्या भारतांत हें फळ हाडलें. जें दाळंबाचें जें झाड आसा न्ही लांब झाड तें इतलें इतलें उंच जाता जाता ताका म्हणटा दाळंबीण ती दाळंबीण त्यो दाळंबिणी गोंयांतय जाता दाळंबां जायना अशें ना पूण अशें कमर्शियल प्रकारान गोंयांत दाळंबां चडशीं जायनात तीं वयर हांगा डेकन प्लेटो वयर गेल्यार थंयसर तीं जातात. मागीर फुडें आनी एक फळ मावळींग तें मावळींग आनी बहुचना तीं मावळींगा ताका इंग्लिशीन सिट्रॉन अशें म्हणटात हें चडशें अशें खावपाक म्हूण वापरनात पूण तें लोणच्याक वापरतात आनी हें वखदी सुद्दां फळ हाचें लोणचें करतात. फुडें पालपणस
आतां पालपणस निरपणसा परस वेगळो, कांय जाणांचें घुस्पट जाता हातू गोंयांत. पालपणस तो पालपणस आनी ताचें बहुवचन सुद्दां तें पालपणस तशें उरता. सावर सप ताका म्हणटात. हे कॅन्सर जाल्ल्यांक हे फळ खंय वताची पानां सुद्दां ताचें शिजोवन खावप खूब बरें अशें आतां सोद वावरांतल्यान आमकां कळटा. तो पालपणस आनी हाका आतां बरेंच मोल आसा. एक किलोक सुमार आतां 800 काय 1000 पर्यंत मोल आसा हाका. कित्याक कॅन्सर पिडेक लागून ता ह्या फळाक आतां खूब डिमांड आसा. निरपणस वेगळो. निरपणस भाजी म्हणून आमी वापरतात, ताका म्हणटा ब्रेड फ्रूट. निरपणस वेगळो, पालपणस वेगळो आनी पणस वेगळो. पपाय, पी पपाय आनी बहुवचन त्यो पपायो, पपाया. हे आमकां पुर्तुगेजांनी हाडले हे फळ. काय बरें रुचीक फळ. अनस, ते अनस आनी बहुवचन ती अनसां, पायनएपल. हे सुद्दां आमकां पुर्तुगेजांनी गोंयांत हाडले. मागीर आमचेंच हे मातयेंतले म्हणुया, कोंकणांतले म्हणुया, गोंयचेंच म्हणूंक जावचें ना, कोंकण वाठारांतले. बोर, तें बोर, ती बोरां. आनी खूब जाणांकाचें इंग्लीश नांव खबर ना. ताका म्हणटात जुजुबे फ्रूट. बोराक म्हणटात जुजुबे फ्रूट. जें बोराचें जें झाड आसा, रूख आसा, ताका म्हणटात बोर. स्पेलिंग परत पळयांक हांगासर. बोर, बी ओ आर. आनी बोर बी ओ आर, पूण ओचेर चेपें आसा, सर्कमफ्लेक्स आसा. ती बोर आनी त्यो बोरी, जुजुबे ट्री. मागीर फुडलें आमचें आंगाचें फळ जांबळ. तें जांबळ आनी ती जांबळां, जावा प्लम. आनी रूख आसा न्ही जांबळाचो, ताका म्हणटात जांबळ. पूण ती जांबळ, झाड झाडा विशीं उलयतना ती जांबळ. आनी बहुवचन त्यो जांबळी. फळ जाल्यार तें जांबळ, ती जांबळां. हें सारकें समजून घेवंक जाय. फरक आसा, व्याकरणांत फरक आसा हांगासर. देर इज अ डिफरन्स इन इट्स जेंडर अँड ग्रामर. जावा प्लम ट्री. मागीर आपोल, ब्रिटिशांनी हाडलें हें पयलें भारतांत. तें आपोल आनी ती आपोलां, एप्पल. मागीर संत्र, तें संत्र, ती संत्रां, ऑरेंज. हें आमकां पुर्तुगेजांनी हाडलें. ताका आनी एक उतर आसा, लारांज म्हणटात. ते लारांज, ती लारांजां, अर्थ तोच ऑरेंज. मागीर मोसंबी, ती मोसंबी, त्यो मोसंब्यो. हें आमकां ब्रिटिशांनी हाडलें हें फळ भारतांत. स्वीट लायम. मागीर आंतेर, ते आंतेर. बहुवचन कशें जाता? आंतेरां, ती आंतेरां. कस्टर्ड एप्पल, ताका अनेक नांव आसा भारतांत. ताका अनेक नांव आयलें, जरी पुर्तुगेजांनी हाडलें आनी ताका आंतेर हें नांव दिलें. पूण अनेक नांव ताका आसा. सिताफळ, ते सिताफळ, ती सिताफळां. कस्टर्ड एप्पल, तेच जातीचें पूण एकदम रुचीक फळ आसा. रामफळ, ते रामफळ. आनी बहुवचन ती रामफळां. पूण गोंयांत कांय क्रिस्तांव लोक रामफळां सुद्दां आंतेरच म्हणटा. पूण मागीर फरक कशें जातलो? आंतेर आमी सिताफळाक म्हणुया आनी रामफळ वेगळें फळ, ताका म्हणटा बुल्स हार्ट. असो फरक दवरलो बरो, आंतेर आनी रामफळ. मागीर चिकू, तो चिकू, ते चिकू. सापोटा, हे आमकां पुर्तुगेजांनी हाडलें हें फळ. मागीर आमचें लोकल चिबूड, तें चिबूड, ती चिबडां. वर्साक दोन पावटी चिबडां आमकां बाजारांत आमची गांवठी मेळटात. एक चवथेच्या वेळार आनी मागीर आतां गिमांत आब्रील मायांत सुद्दां चिबडां मेळटात. मशमेलन अशें म्हणटात. ती चिबडां जावपाची ती वाल आसा न्ही, ताका म्हणटा चिबडीण, ती चिबडीण. आनी त्यो चिबडिणी. मशमेलन क्रीप,
ब्रिटिशांनी आनी एक फळ हाडलें भारतांत, ती दाक, ताचें बहुवचन त्यो दाको ग्रेप, पूण ताची ती वाल आसा ताका म्हणटा दाकवेल, ती दाकवेल बहुवचन त्यो दाकवेली. आतां आमकां जर दाकवेली पळोवपाक जाय आनी दाको पळोवपाक जाय आमकां महाराष्ट्रांत वचचें पडटा. अहमदनगर जिल्ल्यांत जर आमी गेले, हांव नासीक, इगतपुरी, थंय हाचे दाकवेलीचे मळे आसात, व्हडले व्हडले मळे, आनी थंय दाको जातात. अंजीर, हे अंजीर आमकां परत्यान ब्रिटिशांनी हाडले भारतांत, ते अंजीर, थंय एन जातात एपोस्ट्रॉफी दिला, नाजाल्यार ते अंजीर जाता, ते अंजीर, ती अंजिरां फिग. पूण आमचे लोकल एक फिग आसा ताका आमी म्हणटा रुंबड, ते रुंबड, ती रुंबडां, उदका लागीं वो रुंबडाचो रूख आसता, वायल्ड फीग. पूण जंय रुंबडाचो रूख आसा थंय जर बांय खणली तर उदक मेळ्ळेंच म्हूण समजोवपाचें, कित्याक रुंबडाचो रूख दोंगराचेर असो सोंपेपणी जायना. उदक आसा दोंगराचेर, उदक आसता न्ही थंय पंदा, उदक आसल्या कडेन रुंबडाचो रूख आसता. मागीर खाजूर, खाजूर अरबस्तानांत गल्फ कंट्रीज थंय जाता, तो खाजूर ताचें बहुवचन, ते खाजूर डेट. आतां आमी इतलीं फळांचीं नांवां आनी कांय फळांच्या झाडांचीं नांवां शिकल्यां, उरलीं नांवां आसात तीं हांव तुमकां फुडल्या पाठांत शिकयतां. पूण आतां जीं कितें नांवां तुमी आज शिकल्यांत, तुमी तीं बाजारांत वचून तीं फळां पळोवं येता. जर तुमी केन्ना पळोवंक ना तर तीं वचून तुमी थंय बाजारांत पळोवंक येता. चड करून तो आमचो पालपणस आसा, तो तुमी वचून पळोवं येता, ताचेर कांटे कांटे आसतात. हरशीं तो सोंपेपणी मेळना, कांय ठरावीकच दिसांनी बाजारांत तो मेळटा. अशीं तुमी तीं फळां पळोवं येतात. तितले मेरेन मोग आसूं, देव बरें करूं.